सगल्यांक तुमकां देव कृपेचो दीस आवडेता. आयचें आमचें सकाळचें मागणें माथेवाचो 6वो आवेसूर बोडी 21वी देव आमकां अशें सांगता, कित्याक तुजो देवो आसा थंयच तुजें काळीजूय आसतलें. आयज थोडो वेळ काडून आमी पळोवया भाव भयणीनो, आमचो देवो खंय आसा, आमचें काळीज खंय आसा तें. जायत घोडे आमचो देवो आमची भुरगीं जाय, जायत घोडे आमचो देवो आमची गिरेस्तकाय जाय, आमचें काम जाय, आमचें स्टेटस जाय, आमचें पोजिशन जाय और कितें दुसरें जाय. पूण भाव भयणीनो, देवाच्या उतरा प्रमाणें आमचो देवो एकूच जावन आसा आनी तें जावन आसा त्याच देवाचें उतर, त्याच देव्या उद्देशी, त्याच देव्याचेर जर तर आमचें काळीज आमी दवरलें जाल्यार, त्याच देव्याचो आमी मोग केल्लो जाल्यार आमकां जाय तें मागतां तें, आशेतां तें, रावतां तें जरूर आमकां मेवतलेंच. हॅव अ ब्लेस्ड डे. गॉड ब्लेस यू.